कालचो शुक्रारचो जो एपिसोड पणजे शहरात घडलो तुमकां सगळ्यांक तुमकां न्हू तुमच्या माध्यमांतसून पत्रकारांच्या माध्यमांतसून सगळ्या गोंयकारांक कळून येयलो. आमचे पीसफूल जे आमी परमिशन घेवन मोर्चा जो आयोजीत केल्लो परमिशनाचे रूट आसलो सगळें आसलें पूण आमचे पीसफूल प्रोसेशन जे आसलें आमकां डिस्टर्ब करपाक काँग्रेसची जी महिला अध्यक्ष प्रतिमा कुत्तिनो आनी तांचे सहकारी हांच्यांनी डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न केलो. नाका जाल्ल्यो हांव ती उतरां घेयना पूण नाका जाल्ल्या उतरांनी आमच्या कार्यकर्त्यांचो भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचो अपमान करपाचो प्रयत्न केलो आनी इन्स्टिगेट केले. त्या उपरांत एकामेकाचेर कंप्लेनी जाल्या. कंप्लेनी जाल्या उपरांत आयज तांचो अध्यक्ष बाब श्री गिरीश चोडणकर तशेंच ऑपोजिशन लिडर बाब श्री बाबू कवळेकर हांच्यांनी पुलिशेक मेमोरंडम दिल्लो आसा आनी हातूंत नमूद केल्ल्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आहा ह्यो खोट्यो आहा. तेंच्यांनी जो आरोप केल्लो आहा की आमी फोर्सफुली तांचेर येवन अटॅक केलो ही गोष्ट खोटी आसा. कारण आमी पीसफुली वयताले जाल्यार तेंच्यांनी आमकां इन्स्टिगेट केल्या. तेंच्यांनी सामुसा घेवन रावले आनी सांगतात की आमी गांधीगिरीचे मार्गान म्हाका दिसता गांधीगिरी खंयची ती आतां राहुल गांधीगिरी महात्मा गांधीगिरी न्हू. कारण तेंच्यांनी जे बॅनर केल्ले हे तुमकां हांव तुमच्या नदरे मुखार हाडूंक सोदतां कॉपी तुमकां मागीर दिता. जर आमकां खऱ्यांनीच ते वेलकम करूंक सोदताले गांधीगिरी मार्गान जाल्यार ह्या बॅनरार जे बरयलां ते एक्सप्लेनेशन आमचे कडेन मागचे नासले. इतले तेंचे सुद्दां मोर्चा जाता आयज गोंयभर तेंच्यांनी जन आक्रोश म्हणून आंदोलनां करतात. आमचो एकूय कार्यकर्तो तेंकां थंय डिस्टर्ब करपाक वचना कारण ती आमची भारतीय जनता पार्टीची संस्कृती न्हू. आमी लोकशाही मार्गान जे तेंच्यांनी देशा फुड्यान देशाचे जनतेक खोटें उलयल्लें आहा राफेल डील प्रकरणान तेज्या बद्दल एक्सप्लेनेशन जे सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट जाल्या उपरांत देशभरान ही अशी आमची निदर्शनां जाली. एक्सप्लेनेशन मागपाक तांचे अध्यक्ष श्री राहुल गांधी कडेन हे आमचें काम आसलें. ताणेन मारिल्ले प्रतिमा कुत्तिनोन मारिल्ले चप्पल आमच्या एका कार्यकर्त्याक अंकीत महात्मे आमचो म्हापशेचो कार्यकर्तो हाच्या दोळ्याक लागलेले आसा आनी तो इंजर्ड जाल्लो आसा. पळय प्रतिमान मारलेले सारखे चप्पल खंयच्या तरी व्हिडिओ विज्युअलार सुद्दां येयला तुमच्या मिडियाच्या. तर खोटें उलयता कोण हे गोंयकारां मदीं सिद्ध जाल्लें आसा. आमी तांच्यांनी हे जे मेमोरंडम पुलिशेक दिल्लो आहा तेंच्या अध्यक्षान आनी त्या ऑपोजिशन लिडरान हांचो आमी निशेध करता आनी पुलिसां कडेन मागणी करता की कितें सत्य आहा हे बेगींतल्या बेगीन चवकशी करची. तेंच्यांनी ऑलरेडी FIR नोंद केल्लो आहा. सत्य लोकांच्या फुड्यान हाडचें. काँग्रेस पार्टीचो हो कालचो पूर्ण ही एक्सरसाइज आशिल्ली फ्रॉम राहुल गांधीगिरी टू गुंडागिरी. तांचे जे सगळे घोटाळे आसा तांची जी फटिंगपणां आसा ही आमचे देशाचे सगळ्यात व्हडल्यान व्हडल्यो संस्था ज्यो आसा आमचो सुप्रीम कोर्ट जो आसा हाणें तांची फटिंगपणां लोकां समोर हाडिल्लीं आसा. रफायल डिलाचेर सुप्रीम कोर्टान सरकाराक क्लीन चिट दिल्ली आसा आनी राहुल गांधी आमी पळयला कसो परत परत फट उलयतालो. सो कालचो इन्सिडंट ह्या राहुल गांधीच्या फटिंगपणाची ही तांकां जर दिसता आसतलें की फटिंगपणां लोकां समोर येवची ना जाल्यार तें आमी जावन दिवचे ना. आमी परत परत लोकांक सांगतले की राहुल गांधीन फट उलयलो आसा. आख्ख्या देशा कडेन खेळ केल्लो आसा. कित्याक डिफेन्स प्रोक्युरमेंट रफायल जेट्स आमच्या देशाक मेळप म्हणजे इट इज द बिगस्ट सेक्युरिटी टू ईच अँड एवरी इंडियन आनी दे आर प्लेइंग विथ आवर नॅशनल डिफेन्स. एक्सप्लेनेशन गिरीश चोडणकरान दिवचें आनी गिरीश चोडणकराक एक फ्रेंडली एडवायस आसा म्हजो मित्र तो की असल्या प्रतिमांक जर घेवन लागलो भोंवपाक परत परत जाल्यार ताजी स्वताची प्रतिमा कितें जातली ही लोकांक आतां कळपाक लागतलें. सो आमचो डायरेक्ट आरोप आसा काँग्रेस पार्टीचेर की ही सगळी फटिंगपणां बंद करची आनी ज्यो इन्व्हेस्टिगेटींग एजन्सीज आनी जे बरें काम सरकार करता हाजेर कांयच वायट गोश्टी मदीं हाडून
जे लोकांक जाय ते सरकार सदांच करप चालू आसा हाजेर कसलेच आडमेळे हाडचे न्ही. वॉन्ट अस टू एड्रेस, दे डिडंट वॉन्ट आवर लिडर्स टू एड्रेस, कारण तांची फटिंगपणां आमचे सगळे लिडर्स काय एक्सपोज करपाचे तरी. म्हणून तांच्यांनी पयलींच तांचे सगळे कार्यकर्ते रस्तो क्रॉस करून हेवटेन येवन ते सामुसा आनी उदकाच्यो बाटल्यो मारपाक लागले. तांकां भायर उबे रावन डेमॉन्स्ट्रेट करपाक परमिशन बी काय नव्हते तांकां. तांच्यांनी दाखोवचें की तांच्यांनी दाखोवचें भायर तांचे कडेन कसलें परमिशन आसा तें. आमचें परमिशन आमी ऑलरेडी काल मिडियाक दाखयल्लें आसा. काँग्रेसीची फटिंगपणां हाजेरूय पळय एक्सपोज जाता. तांच्यांनी दाखयचें की काल तांचे कडेन भायर थंय फ्लॅग घेवन आनी सगळे ते 40-50 जाण जे आशिल्ले ते तांकां करपाक तांचे कडेन परमिशन आशिल्लें काय ना तें.